यशोदामिनी मालिकेत तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, आज आमची यशोदामिनी आसा जी डिचोलची आनी ताजें नांव आसा बाय पुजा वाळगणकर आनी ती जावन आसा एक ट्रक ड्रायव्हर. चला आमी ती काडपाक वचुया. हॅलो पूजा, कितले बरे दिसले गो एकदाचे तू पावले त्या संकटांतल्यान. शे कितले ट्रॅफिक आडली गो तुका. खूप मॅडम. सतत बाबडे तू म्हाका कळयतालें कितें जालें, कळय कितें जालें. मॅडम तो बिचोलच्यान म्हापसा येताना वन वे जातानी सो थंयच्यान भरपूर ट्रॅफिक अशें न्ही. हय आनी ताच्यान ते पुलिसान मागीर सांगले राव म्हणून मातशें ओके, खंय ओके. वता तुवें ती व्हडली गाडी घेवन काय म्हणून. जावं कशें तरी तू एकदाचे पावले आनी ह्या दिसांनी अशेंच न्ही गो ट्रॅफिकाचे. हय मॅडम. आनी तातून आनी तुजो तो ट्रक साद्याच मनशाक गाडी घेवन येवपाक सामके त्रास. मागीर वाटेर तुका कितें कितें अडचणी आयल्यो सगळ्यो. ते हांगा हाडले थंय हाडले, मागीर फायनली तू कितें सांगलें तांकां. मागीर तांकां सांगले हय. बिकॉज आय एम द फर्स्ट लेडी ड्रायव्हर म्हणलें म्हाजी इम्पॉर्टंट हें आसा इंटरव्यू आसा म्हणलें. आतां म्हणलें म्हाका पावूंकूच जाय सर म्हणलें मातशें सोडा म्हाका. तांकां रिक्वेस्ट केला हांवें मातशें सोडा म्हणलें म्हाका. म्हणलें मागीर सोडलें तांकां. तू जेन्ना म्हणलें ताका की आय एम द फर्स्ट ट्रक ड्रायव्हर म्हणटा आनी कितें म्हणलें तुका पुलिसांनी काय म्हणलें ना. तांकां खबर आसतलें, तांणी पळयलां आसतलें तुका. तांच्यांनी म्हाका मदीं मदीं पळयता. जावं खूब बरें दिसता, खूब बरें दिसता. हय, आमी हांगा सगळी वाट पळयताली पूण आमी जाणा अशें डिफिकल्ट आनी तू कितले बिचोली साकून हांगा पावप म्हणल्यार. आनी खूब बरें दिसता पूजा. पूजा खरें सांगू तुका, आज हांव म्हजें ड्रीम सारकें पूर्ण जाता. कित्याक जेन्ना लायन्स क्लब ऑफ थिवीन हो कार्यक्रम दवरलो 8 मार्च महिला दिन, म्हाका तुमकां सांगपाक उमेद दिसता महिलांनो पळोवप्यानो की तांणी थंय ताजो म्हणजे हो महिला दिनाचो कार्यक्रम आनी म्हाका चीफ गेस्ट म्हण आपयले आनी थंय पुजाचो म्हजे हस्ते सत्कार केल्लो फर्स्ट ट्रक ड्रायव्हर म्हणून. आनी म्हाका इतले म्हणजे हांव ह्या आमच्या ह्या मालिकेन इन गोवाचे आमी अशेंच बायलां खातात खूब. कोण गॅरेज चलयता, कोण आनी कितें करता. आनी जेन्ना हांवें तें आयकलें फर्स्ट ट्रक ड्रायव्हर ऑफ गोवा पुजा, हांवें ताका एवॉर्ड दितना ताचो सत्कार करतनाच म्हणलें पुजा तुका हांव आमच्या इन गोवाच्या ह्या मालिकेंत घेतलें यशोदामिनी. प्लीज बी इन टच विथ मी. थँक्यू मॅडम म्हणलें. अँड दॅट्स हाव पुजा इज हियर टुडे. सो पुजा म्हाका सांग की खरें म्हणजे हांव तुका सांगू कितले म्हणजे एक ट्रक चलोवप म्हणजे कशें कठीण आसा तें तुका हांव सांगता. म्हणजे आमकां कशें भंय दिसता तो. पयलीं म्हाका सांग की जस्ट इंट्रोड्यूस युअर सेल्फ. म्हणजे तूं खंय जाला, तूं खंय शिकला, तूं कितलें शिकला, कारण आमी सगळें आमचे पळोवपाक सांगतलीं. सांग पळोवया. हांव बॉर्न इन बिचोलीम आनी बॉटअप इन अंजुना कोस्टल एरिया. थंय हांव जेन्ना 1.5 वर्साचें आशिल्लें तेन्ना म्हाजो पप्पा एक्सपायर्ड जालो. सो टील देन आईच सगळें जे स्कुलींग शिकयलां व्हडलें केलां सगळें आईनूच. मागीर ही बिचोली जी एरिया आसा न्ही मॅडम ती त्या काळाच्या तें तुका मागीर सांगतलें. इल्लें सांगुया. ओके. सो आतां म्हाका कळ्ळें की तूं बिचोली जाला आनी तूं अंजुना शिकला. तुजें शिक्षण तुका खूब जाय आशिल्लें बट तुका कितल्याक थांबचें पडलें. म्हाका 10th करून थांबची पडली कित्याक परिस्थिती आईक लागून आई कडेन जायनाशिल्लें कॉलेजीचो सगळो खर्च हे ते सोडून म्हाका ताका लागून मागीर 10th करपाक लागलें. 10th केली हांवें आनी मागीर हांवें काम जेन्ना स्कूल सोंपलें तेन्ना रोखडेंच मागीर म्हाका कामाक जॉइन. येस हांव तुका तो प्रश्न विचारतलें. बाबडे भायर पडले आनी आईची गरीब परिस्थिती. आई खंय अशी घरकाम बी करून तुका हें करताली. कोणाचें घरकाम. ओके. आनी ह्याच खातीर तुवें एक जॉब धरलो. ओके. You worked there for 10 years. Related to this topic, तू सांग पळय ताका कितें तें खंय जॉब केलें. It was in a travel agency as a travel executive, as in a private travel agency, travel executive. आनी थंय हांवें 10 वर्सां काम केलें. थंय कशें इट वॉज व्हेरी एक्सपांडिंग लायक कायंड ऑफ लोकां कडेन उलोवप, कस्टमरा कडेन उलोवप. थंयसरल्यान ते ट्रॅव्हल जे ट्रान्सपोर्ट हे आसा ते वाडपाक लागलें म्हाज्या हितून. म्हाका दिसता हें तुजें पॅशन आशिल्लें ट्रक ड्रायव्हिंग. खरें म्हणजे म्हाका दिसता खंयच्योच बायलो सायकल सुद्दां चलोवपाक दितात. ट्रक ड्रायव्हिंगाचें पॅशन पयलीं पासून दवरप म्हळ्यार तुजें खरेंच कौतुक. माय गॉड. हांव जाल्यार म्हणटा ट्रकाक पळयला सुद्दां भंय दिसता आमकां वाग आयिल्ल्या भशेन. ट्रक आयलो की आमी ड्रायव्हिंग करतना सुद्दां कुशीक पडटा, चलता सुद्दां धांवतात. एंड यू आर अ ट्रक ड्रायव्हर टुडे. म्हाका सांग की हें जी 10 वर्सां तुवें काम केलें थंय तुका ह्या विशयान तुजें जें पॅशन आशिल्लें थंय तुका
संबंधित किंवा तुझी विजन स्ट्रॉंग करपा खातीर कोणाचे गायडन्स मेळ्ळे थंय 10 वर्सांचें काम करतना? ना, थंय अशें कोणाचें मेळूना. थंय फक्त म्हाका एक बायक शिकपाक मेळ्ळी. आय मीन 2 व्हिलर विथ गियर आनी विदाउट गियर. ती हांव मातशें शिकलें, म्हणजे कोणाची मातशी दी रे अशी मागून शिकप, कित्याक एक हें आशिल्लें, पॅशन आशिल्लें गाडयो चलोवपाचें. देन मागीर सडनली आफ्टर 15 years फ्रॉम अंजुना वी मूव्ड अगेन दिस सायड बिचोली. तुका विचारतलें की तुज्या आईन एक कडेन जागो घेतलो, हय, बाबडी, आनी थंय तुमी घर बांदलें. हय. तें बऱ्याकूच जालें जावपाक, कारण Maybe. थंय आनी तुका अशे लोक मेळ्ळे म्हणजे ह्या फिल्डांतले जे तुका आनी स्ट्रेंथन केले, म्हणजे तुजे मायंड म्हण, तुजी इच्छा म्हण. सो तूं सांग म्हाका एक्झॅक्टली तुज्या आईन घर खंय बांदलें आनी थंय तुका खंयच्या लोकां कडेन संपर्क आयलो? जेन्ना आईन आमी ह्या सायडीक थंय अंजुना आमकां पॉसिबल नाशिल्ली इतली पळय जागा घेवन घर बांदपाक लागून, कित्याक दोज एरिया इज एक्सपेन्सिव्ह एरियाज. सो ह्या सायडीक बिचोले आईन जागा घेतली, एक धाकटीशी जागा पयली थंय घेतली. आनी पयली घरा कडेन एक आशिल्ली आमी बसोन, एक काम कांय नाशिल्लें. तेन्ना मागीर अशी नेस्ले कंपनी आसा न्ही आमच्या भितर वाड्यान, थंय बिचोले भितर. थंय तिका मागीर अशें येता वयता, एक उठ बस करता, लोकां कडेन वळख जावपाक लागली. मागीर ओनर्स मेळपाक लागले म्हाका गाडयांचे. पयलीं पासून आतां येदी व्हडली गाडी चलयता म्हणटकूच हांव सुद्दां आय वॉज लायक ऑल्सो लायक अशी येदी व्हडली गाडी ड्रायव्हर कशें चलयता. एक दीस म्हणजे अशें म्हाकाय अशें केन्ना जातलें अशें चलोवपाक, जमलें लायक. मागीर ते अशें उलयता मागीर ते ड्रायव्हरां कडेन, ट्रक ओनर्सां कडेन, ट्रान्सपोर्ट लायन जी आसा तांचे कडेन वळख जावपाक लागली. आनी मागीर तांणी तुजो भंय कसो काडलो म्हाका सांग? वळख जाली आनी तांणी तुका त्या वळखींतल्यान, तुज्या उलोवतल्यान काय ना, ट्रक ड्रायव्हर काय ना, ते सोपें, हे सगळे तुज्या हातून कशें जालें सो दॅट तूं सामकें तयार जालें, चल आतां ट्रक चलयतलें. तें म्हाका सांग, ताणें कितें सांगलें तें? भंय काडलो म्हणल्यार एक अशें एक फॉर एनीथींग तुका जशें तूं आतां जशें फुडें सरता, लायक आमी आतां कशें फुडें सरता, ताका फाटल्यानच्यान एक पुशअप जाय पडटा. ऑलवेज ताका कितें तरी येता, तूं फाटल्यान तितली हें येता तितलो तुका फुडें वचपाक हें मेळटा. तसो तो म्हाका एक पुशअप जाय आशिल्लो. तो म्हाका एका ट्रक ओनरान दिलो की बाबा हां तूं कर अशें. पयलीं हांव जे 9 to 5 जॉब करतालें, इट वॉज लायक ओके, जे पोटाक हें लागून करतालें. पण आतां कशें स्वताचें, तुजी गाडी आसतली, तूं स्वता तुज्या गाडयेचो तूं ओनर. तुका दुसऱ्यां कडेन कांय हें करपाचें ना, तुका दुसऱ्यां कडेन कांय मागपाची गरज ना. तुका टायमींग तूं जाय तशें, तुका जाय तशें काम करूं शकता. किपींग ऑल दोज थिंग्स इन मायंड, मागीर म्हाका म्हणलें की चल एकदां ट्राय करून पळोवया. मागीर तूं म्हाका सांग की तांणी तुका स्ट्रेंथन केलें मन न्ही. जेन्ना दीस आयलो की ट्रकान तूं चडटा, स्टेरिंगाचेर बसता, म्हाका सांगतना सुद्दां पळय कलकलता, ती आयकतली सुद्दां कलकलता आसतली. एक बायल मनीस म्हणून तुका कशें, म्हणजे थंय बसतनाच तुका अशें दिसता येस आय वील डू इट? तांणी तुका सांगलें काय तुज्यान आयलें तें? एंड देन हाव यू स्टार्टेड दॅट जर्नी ऑफ लर्निंग ड्रायव्हिंग ऑफ ट्रक? मातशें सांग पळय प्लीज. लर्निंग ड्रायव्हिंग ऑफ ट्रक इज, ताणें म्हाका बसयलें स्टेरिंगाचेर एंड आय वाज लायक तूं घे आनी आतां चलय. आय वाज लायक पूजा तूं कशें करतली, येदी व्हडली गाडी फाटल्यान कोणाक लागत कितें करत ना. तेन्ना आय वाज लायक ना पूजा जातलें सारकें, तूं शीक एकदाचें. मागीर 6 म्हयने हांवें कंप्लीट ट्रेनिंग घेतली, मागीर लर्निंग लायसन काडलें. म्हाका सांग की 6 म्हयने भितर ताणें तुका शिकयलें, दॅट्स नायस. पूण कशें आसा न्ही, म्हणजे तुका सांगता की रस्त्यार अशे कटकटी आसतात आनी येदे व्हडली ती बॉडी आनी ते यू टर्न आनी अशें टर्न फुडल्यान दिसना, फाटल्यान दिसना, म्हणजे आमकां बायल मनशाक 2 व्हिलर आनी 4 व्हिलर सुद्दां भंय दिसता. सो हे सगळे जे कितें पळय भितरली खासियत आसा किंवा सगळे जे इन्स्ट्रक्शन आसा सेफ्टी वायज, ते ताणें तुका खंयचे शिकयले ते सांग म्हाका. म्हणजे लायक जजींग एंड अशें सांग. जजींग इज लायक यू बोथ हॅव दोज मिरर्स, लेफ्ट रायट एंड आय मीन रायट सायड एंड लेफ्ट सायड. ओनली टू लुक इन दोज मिरर्स. तुका तितलो डिस्टन्स कळपाक जाय फक्त. जेन्ना तूं हारशान पळयता ह्या वाटेच्यान ह्या वाटेच्या, तुका त्या सायडीक कोण आसा तो कळटा, तुका ह्या सायडीक कोण आसा तो कळटा. ताच्या मदीं कितले गॅप आसपाक जाय, इट इज डिपेंड ऑन दॅट. आनी फुडें तुका लागता हें करपाक, जजींग करपाक तुका. सो इट इज डिपेंड ऑन दॅट. तितलें तुवें सांबाळपाचें आनी तुवें गाडी चलोवपाची स्वताची. आनी ऑल्सो रस्त्याचेर कितलेशेच हे आसता न्ही, म्हणजे मदींच कोण तरी गोरवां धांवता, रानांत तर वाघ धांवता, कुत्रे सुद्दां धांवता. सो अशे वेळार तुवें कशें झप करून कशें कितें करपाक जाय तूं सांग, आमकां खबर ना. एक्चुअली इट इज व्हेरी डिफिकल्ट. पळोवपाक गेल्यार इट इज व्हेरी डिफिकल्ट एंड इट इज इजी ऑल्सो. इट इज डिपेंड ऑन हाव यू
गो थ्रू इट. तू कशें चलयता, तू कशें पण एक्झॅक्टली कितें करपा जाय म्हण सांगता आनी तुका अशें वेळार मदींच कोण आयलो मदींच कोण हें जालें आनी वाग आयलो आनी सांगलो तशें तें कितें करपाचें तेन्ना मॅडम गियर एक्सचेंज करपाचें आनी मागीर स्लो ब्रेकार पांय धरून तूं थंयच उबें रावपाचें. ओके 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 मागीर ते क्लियर जाल्या उपरांत मागीर तूं फुडें वच. Okay. फुडें आनी हें जावपाक नाका. म्हणजे तूं उबें राव, ते गियर कमी कर, ब्रेकार पांय दवर, उबें राव. लायक हांव कार कशी उबी रावता तशी तूं गियर कमी कर, ब्रेकार पांय दवर, उबी राव. जेन्ना तुजें सगळें क्लियर जालें फुडलें मागीर तूं तुजे जे गियर फर्स्ट आसा ते घाल आनी व्हेरी नायस. तुजें आयकून आमकां 1% सुद्दां ताकद येना चलोवपाची. आतां म्हाका सांग की तूं 6 म्हयने ट्रेनिंग घेतलें, व्हेरी गुड. ताजे नंतर यू वेंट फॉर लायसन्स. आय वेंट फॉर लायसन्स. सो लायसन्साक तुका हें बायलो मनीस ट्रक चलयता म्हण ताणें पयलीं फकाणां मारला आसता, तांकां संवय आसता तूं कितें चलयतलें काय म्हणून अशें आसता. आय डोंट थिंक ऑल्सो दे मस्ट हॅव सेड, बट सम पीपल दादला. तर तुका तो हें करपाक लायसन मेळपाक कितले दीस लागले, कितले वेळ लागलो आनी लायसनाची कशी पद्दत आसता, पयलीं लर्निंग मागीर हें आनी मागीर फायनल, सांग पळय मातशें. हय, पयलीं लर्निंग घालचें पडटा. मागीर लर्निंग घातलें काय मागीर अनादर 6 मंथ्स दे टेक आनी मागीर तुका ते प्रॉपर लायसन दिता. पूण प्रॉपर लायसन दिताना तुका ट्रायल दिवची पडटा आनी ती पोन्नी अशोक लेलँडची बस डायरेक्ट पावर स्टेरींग बीन तिका कांय नाय, ते व्हडलें स्टेरींग अशें घुंवण. मागीर तो सर म्हणपा लागलो म्हाका रे तुका इतलो कॉन्फिडन्सान तूं गाडी चलयली, व्हेरी गुड. आनी इन एंटायर बस म्हणजे जे लायसन्स काडपाक जे मनीस आयिल्ले पळय सगळे दादले आशिल्ले. अशें न्ही? हांवूच एकटें हेवी लायसन्स काडपाक व्हेरी गुड. नारी शक्ती की जय. आतां मागीर तुका तुवें 6 म्हयने पर्यंत थरो ट्रेनिंग घेतकीर हाजे मदीं तुका आईन बी सांगलें आसतलें नाका गो पुजा म्हाका भंय दिसता गो. म्हणजे इफ आय वॉज टू मीट यू फर्स्ट हांवें सांगलें आसतलें तुका नाका गो म्हणून. सो सगळ्यान तुका एनकरेज केलें मम्मीन बी आईन बी आईन खूब केलें. पूण पयलीं ती म्हाका 2 व्हिलर शिकतना सांगताली तूं पडलें जाल्यार मागीर खंय एक्सिडंट जालो जाल्यार हांवें तिका म्हणल्यार घरान कितें जालें एक गाडी आसा चलोवपाक कळना जाल्यार फायदो कसो. बरोबर. मागीर म्हटल्यार हांवें चल एक गाडी शिकली, दुसरी गाडी शिकली, आतां तिका ती मातशी संवय जाली. पयलीं खूब भिताली. खूब बरें. इश्टानो म्हाका तुमकां सांगपाक अभिमान दिसता की बाय पूजा हे ट्रक चालक तर जालेच, म्हणजे ट्रक ड्रायव्हर. नाव शी हॅज बिकम अ ट्रक मालक. ट्रक चालक, ट्रक मालक विथ लायसन्स. आणि हाजो आमच्या पुजाक खूप अभिमान दिसता. म्हाका सांग ट्रक मालक तूं जावप म्हणजे तुवें ट्रकाचे बी खूब पयशे आसता कितें आसता. सो तूं कशें चिंतलें की ट्रक चालक कोणाचो जावचे परस आपण मालक जाल्यार फायदो जातलो. हें सांग पळय कोणी तुका मालक जावपाचें, कारण तुजी सांगलें तशें बाबड्याची आर्थीक परिस्थिती धरना. सो what you have to do to be a malak of truck? मालक ऑफ ट्रक इज पयलीं हांव गाडी चलोवपाक शिकलें पळय मॅडम. जेन्ना गाडी चलयता शिकलें तेन्ना खंय ना खंय दुसऱ्यांच्यो गाडयो घेवन वचपाक लागलें. म्हणजे एक दीस ताची व्हर, एक दीस अशी व्हर, चड अशी चलोवना पूण एक 2-4 ट्रिपी मारला आसतलें. थंय गेलें जेन्ना गाडी लोड जाता तेन्ना तुका टायम मेळटा बसपाक. म्हणजे तूं सायडीक रावपाचें, ते तुका लेबर्स आसता ते गाडी लोड करून दिता. थंय म्हाका टायम मेळटा. मागीर हांव चिंततालें अशें म्हणजे आतां दुसऱ्यां कडेन काम करप कशें करप. फाल्यां सकाळीं खंय कितें जालें जाल्यार कितें जबाबदारी, कांय जबाबदारी ना हांगा. यू गेट युअर मनी टू यू ड्रायव्ह, यू गेट युअर मनी, यू गो होम, देर इज नथिंग अबाउट इट. बट वाय नॉट एक स्वताची अशी गाडी आसची, अशी स्वताची. आतां 2 व्हिलर आसा, कार आसा, म्हजी ना मॅडम सद्या 2 व्हिलर आसा, बट तशी लोकांच्यो कार आसता. म्हजो एक ट्रक आसता, स्वताचो एक ट्रक असल्या कारणान जे कितें तुका जे ड्रायव्हिंगेचेर कितें येता ते तुका जे लोडिंग करपाचें ते तुका मेळटलें, 2 पयशे तुका उरतले. वॉज लायक ओके. मागीर सगळ्यांक सांगून पयलें म्हाका एक गाडी आसत जाल्यार पळय, अशें हें कर, इन्फॉर्म केलें, सगळ्यांक सांगलें. तेन्ना मागीर म्हाका हांवें एक सेकंड हँड गाडी घेतली आनी देन सेकंड हँड गाडी घेवन मागीर आतां हांव ती म्हजी म्हणून चलयता केली सगळी. सो हांव तुका अशें विचारता की आतां पर्यंत तूं खंय खंय गेलें, म्हणजे आतां तूं चालक आनी मालक म्हणजे सगळे ऑर्डरी येता त्यो तुजे कडेन येता डायरेक्ट. अशें न्ही की तू कोणाचे तरी माल व्हरता, रायट? ते तुज्याच कडेन हें करता, कॉन्टॅक्ट करता दोज पीपल आनी तूच ते सगळे. सो आतां तूं खंय पर्यंत तूं पयस पावला हें काम करपाक, म्हणजे गोंया भायर? जस्ट टेल अस दॅट. As of now, I've drove to काणकोणा, मडगांव, कुडाळ, ह्या सायडीक महाराष्ट्रान कुडाळ, बांदा त्या वाटेन त्या सायडीक पावला. अंटील आतां ह्या सायडीक काणकोणा पर्यंत पावला. नेत्रावळी पसून गेला. नेत्रावळीच्यान डायरेक्ट बिचोले हाडप, कुडाळ पावप, मालवण पावप, थंयसरल्यान सुद्दां
हळदी माय गॉड आणि फोंड्याच्यान मागीर परत मडगांव व्हरप हे सगळे एरिया केला न्ही व्हेरी नायस. आनी आतां जे सिन्स यू हॅव बिकम मालक आतां हे डिलिंग आसा तूं सांग तशें तातूंत तुका कितें दिसता बरें जालें आपणें घेतली ती कारण कोणाचेर तांचे ते पयशाचे वेव्हार सो अशें केन्ना तुका अशें हें जालें की गूड आय डीड डॅट मालक जालें काय नाका शी तेच बरें आशिल्लें अशें तुका केन्ना दिसता मनान अशी ना अशें कांय नाका अशें तेच बरें आशिल्लें अशें केन्ना दिसना बट घेतली म्हणून बरें जालें एक स्वताक खंय तरी स्वताचें कितें तरी आसा अशें म्हणजे आपलें कितें तरी बिझनस आसा कितें आसा हांव प्राऊड जावन सांगूंक शकता की हांव ड्रायव्हर प्लस म्हजो ओनर ऑफ ट्रक म्हणून आयज हांव खरेंच खूश आसा आनी जें काम करता ती तर हांव भरपूर खूश आसा. कमी पयशे येते एक चलता इट इज लायक ऑलवेज प्रॉफिट अँड लॉस दॅट इज नो बिटवीन बट हांव खूश आसा. व्हेरी नायस व्हेरी नायस. आतां एक लास्ट 2-3 मिनट उरल्या थोडक्यात सांग आमी नॉर्मली बायलो सामके घाबरट म्हणून आमी दादल्याकडे आयकुचें पडटा तुकी जाता सायकल अशे बायलांक तूं एज अ ट्रक ड्रायव्हर की नथिंग इज इम्पॉसिबल फॉर अस एवरीथिंग इज पॉसिबल फॉर अस इफ वी मेक अप अ मायंड तूं कितें सांगतलें थोडक्यात सांग. बायलां पयलीं पासून आपल्या जावं बापायचेर जावं पयलीं बापूय आसता न्ही मागीर घोव जाता पयलीं बापायचेर आनी मागीर घोवाचेर डिपेंडंट जाता. आतां पयलीं तशें पयलींच्या काळांत खूब आशिल्ले डिपेंडंट आशिल्ले पूण अशें आसता की इन माय केस इट वॉज ऑल ऑपोजीट. ल्हान आसतनाच बापूय गेलो ताचो कांय सपोर्ट नाशिल्लो जें कितें केलां तें आईन केलां आनी स्वताच्या हेचेर केलां सो खंय ना खंय एक तो भंय म्हणटा पळय तो आशिल्लो पण दाखोवंक शकनाशिल्ले. सो अशें जाता की बायलांनी आजकाल भिवपाचें ना जें कितें आसा पळय आपूण करतले आनी आपूण सेल्फ डिपेंडंट जातले हें चिंतपाचें व्हेरी गुड एडवायस यू गिवन. खरें सांगू पुजा खूब उलयन दिसता पूण आमचो टायम जाता. म्हाका आज बरें हांव देवा कडेन थँक्स दिता की म्हजी इच्छा पूर्ण जाली तुका ह्या मालिकेंत हाडपाची आनी इन गोवाचे म्हाका सदांच सपोर्टांचेच हे चॅनल सो थँक्यू व्हेरी मच फॉर बीइंग विथ अस. इश्टानो सांगपाक तुमकां हें दिसता की शी हॅज कम ऑल द वे फ्रॉम बिचोली टील हियर पर्वरी गार्डना समेता आनी म्हणजे पळया तुमी ताची इच्छा ताणें सांगता तशें सो थँक्यू व्हेरी मच. तुका कितें सांगन दिसता लास्टाक? म्हाका एकूच सांगून दिसता की वेन यू गो थ्रू युअर लायफ देर इज ऑलवेज प्लस पॉयंट प्लस नेगेटिव्ह पॉयंट. थोडे लोक तुका बऱ्या नजरेन पळयता थोडे लोक तुका वायट नजरेन पळयता एज इन माय प्रोफेशन आय एम टेलिंग यू बट कितें आसता अरे बायल मनीस आनी गाडी चलयता थोडे जाण म्हणटा अरे बायल मनीस गाडी चलयता देर आर टू डिफरंट टायप ऑफ एक्सप्रेशन ऑन देयर फेस. सो हांव कितें म्हणटा की म्हाका अशें दिसता की लोक कितेंय चिंतू कितेंय करूं फाल्यां सकाळी जर कितें जालें जाल्यार लोक आमकां हें करपाक येवपाचो ना दे लायक जालें मरे जालें चलचो बट तुका उबें रावपाक जाय तुका परत पडलें जाल्यार तुका वयर सरपाक जाय तशें तुमी तो कॉन्फिडन्स दवरपाचो आनी सगळ्या बायलांनी थँक्यू व्हेरी मच. इश्टानो ह्या वाट्यात आमी हांगाच थांबतात. आमची परत भेट ह्या मालिकेच्या फुडले वाट्यात. तो मेरेन नमस्कार.